The Goa Mahila Congress has demanded strict action in the Alice custodial assault case reported from Maina Kurtorim police station, where 5 youths, including Maina, were reportedly assaulted and harassed following a clash in Ramnagri, Kurtore. State Mahila Congress President Pratiksha Kalap said the incident surfaced only after the victims spoke out, alleging that similar cases may remain unreported. She has called for immediate FIR registration, arrest of concerned personnel, and an independent time-bound probe. ही जी घटना घडली मायना कुर्तोरी ती फक्त एक केस आसा जी आता रिपोर्टेड जाला, पण अशे कितलेशेच केसी आसतल्यो ज्यो भय पुलिसांचो भय दिसता नाल्यार असलेल्या सरकारान बसलेल्यांचो भय दिसता म्हणून लोक फुडें सरना आसतले. आता जेन्ना ही गजाल ऐकली आमी 6 जुना जेन्ना न्यूज येयली मागीर एक 10 दिसांनी, तेन्ना सगळ्यांक कळ्ळें की अशी घटना घडलेली आसा त्या पुलीस स्टेशनार. आणि हे जे पुलीस आसा जेंच्यांनी इतले सारखे घाणेरडे आणि नीच कार्य केल्ले आसा ते आमी एक्चुअली मिडियाचेर सांगूंक सुद्दां शकना. सो अशे जे कार्य करता इतले कॉन्फिडन्सान आणि करेज आणि गट्सान जे पुलीस करता, म्हाका दिसना हे तेंचे फर्स्ट टायम आसतले. अशे कितलेशा भुरग्यांक चली भुरगीं आसची ना आनी कोण आसची ना आमकां कशें कळटले. यांचेर कितें तरी स्ट्रिक्ट कारवाई आनी एक्शन जावंक नाका. सो आमी आतां एज डेलिगेशन ऑफ यूथ काँग्रेस आनी बाकीचे सगळे काँग्रेस कार्यकर्ता आतां वचून मेळून DGPक हे सेम आमचे मुद्दे मांडलेले आसात की अशे कितले तरी घटना घडटा आसतल्यो पण ज्यो रिपोर्ट जायना. आता एक सर्वसामान्य नागरीक, एक महिला, एक भुरगे कोणी पुलीस स्टेशनान वयतात कित्याक की हे आमचे रक्षक, यांच्याकडे एक आमी कितें तरी होप आनी एक आशा घेवन वयता. जाल्यार रक्षक अशे भक्षक जाल्ले आसा तांकां आमी सुरक्षक म्हणून आमचे अशें पळोवपाची गरज आतां उरला की आमकां दिसता ते आमकां हार्म करतले अशें म्हणून भंय दिसता. लोक पुलिसांचेर विश्वास दवरपाचे लोकांनी विसरलेले आसा आनी हांकां ह्यो गट्स आनी कशें मेळटा. फाटल्यान कोण तरी तेंचेर बॅकींग आसता, एक गॉडफादर आसतलो. सो म्हाका सांगूंक दिसता आनी अपील करता आतां CMांक सुद्दां, तुमी होम मिनिस्टर जेन्नासून होम मिनिस्ट्री तुम्ही हाताळलेली आसा आनी घेतलेली आसा, आमी पळयला कायदो आनी सुवेवस्था ही धासळलेली आसा गोंयान. आनी पुलिसांक आनी क्रिमिनलांक मोठ्या मोठ्या सुद्दां भंय दिसना केन्ना क्रिमिनल कसले एक्ट करतले जाल्यार. ह्या ज्या गजालीन एक इन्सिडंट जालो तितून मायनर इन्वॉल्ड आसा जाल्यार पुलिसांनी FIR रेजिस्टर करता पर्यंत कित्याक रावंक जाय. सुओ मोटो कॉग्निझन्स आनी प्रायमा फेसी एविडन्स आसा सगळ्या मिडियाचेर. भुरग्यांनी ते कितें कितें सांगलेलें आसा जाल्यार तांकां फक्त सस्पेंड करप न्हू, तांकां अरेस्ट जावंक जाय, तेंचेर इन्क्वायरी जावंक जाय आनी कितले तरी एक्ट तांकां लागू जातले. एक चायल्डाक मायनराक ऑफेन्स केला आनी तेजेर असॉल्ट केला सेक्शुअल म्हणून पॉक्सो गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तेंचे व्हिडिओ पळयात तुमी. तेंच्यांनी सांगला की हेंच्यांनी आपल्याक मारले कितें कितें कार्य केले आनी पयशे सुद्दां मागले. सो ओपनली ब्रायब मागतात तुमी 20-20 हजार. सो हेजेर स्ट्रिक्ट इन्क्वायरी जावंक जाय आनी म्हाका दिसता एक अशें एक्शन जावंक जाय बेश्टें सस्पेन्शन न्हू, तांकां अरेस्ट जावंक जाय, तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय आनी इतली स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी एक्शन जावंक जाय की आख्ख्या गोंयच्या पुलीस फोर्साक एक मेसेज वचूंक जाय की कोणूय हांगा कसले कार्य करून सुसेगाद आपूण आपलो गॉडफादर घेवन बसतलो आनी मागीर परत येतलो अशी शक्यता परत जावंक जायना. सो हीच आमची मागणी आसा. थँक्यू.